बरे चाबून खातात तेका बरी बरें जीरवण जाता. जो कोण हावपाक पोटाक भूक लागल्या म्हूण खाता तेका चाबोंक जायना, तेका बेगीन पोट भरूंक जाय. पयान चिंताय ना, दांत आहाय तेय तशेंच, दांत गेल्याय तेगे दुसरी खबर, दांत आहाय तेगे खबर. कितले दांत दिल्याय देवान आमकां? 60 दांत केलेले. इकरा आ 32 दांत दिलेय. म्हणटकच कितें तरी दांतांक काम आसतलें. दांतांक काम नासतना ते बेश्टे दांत दिलेय दुसऱ्यांक घास मारूंक. जेवण जेवपाक मागीर ह्या दांतांनी आमी जेवण जेयताय ओ ना? हे दांत बेश्टे शेवा दवरलाय काय ते चाबून दवरलाय जेवण? काय लोकांक चाबून दवरलाय? सो आमी जेवण चाबनाय. चॅक करून पळया जेवण चाबताय चाबना. चाबपाक टायम ना, टायम आसना. आनी कोणी तरी स्लो जेयता न्हू, कितें कितें लायता रे तूं जेवपाक? इतक लायताय 2 मिनटां आमी तो जेवण काबार जेवपाक. जापानाक खंय भुरग्यांक जेवपाक अर्दे वर दिताय. इस्कॉलान देखून ब्रेक जालो न्हू, अर्दे वर तेंकां जेवपाक. बेश्टे आमी अर्दे वर ब्रेक दिताय ते भाजी न्हू, सडसडीत जेयाय आनी थिंग येयाय. सडसडीत जेयाय न्हू, बरें सुशेगाद जेयाय. अर्दे वर दिलो आसता पूण आमी गेले घाई आसता हिंगा, कित्याक आमगेले सगळी सायकल फास्ट, कित्याक तुमी आजी वयतली. सो तुमकां कितें मेळपा आसा तेंय तुमकां बेगीन बेगीन मेळपा जाय. ताका लागून ब्रदर इकरा 12 देखून तो प्रिचींग करपाक आसा, कित्याक ताकाय सद कितें तुमी येयलें हितू त्रास घेवन तुमी मेळना आसतना, देवाची जाणवाय मेळना आसतना असो उपकारना. प्रेज द लॉर्ड. सो ब्रे भाशेन चाबूं जाय ताका लागून ते दांत दिलेय. तेच भाशेन मागणी कित्याक दिलेय? देवाचें उतर देवान कित्याक दिलां? तें ब्रे भाशेन म्हणपाक. सत्मंतान देवपाक सुरगार नमन मरे कृपे बोलले सरस्वत तुजें आसा तें म्हणपाक जाय म्हूण आमी म्हणलें तें. आनी तें गिळ्ळ्या तेजी जिरवण जायना. आनी चडशीं आमी क्रिस्तांवां जिरवण नासलोली, मागणी जिरवण नासलोली, मागणी जालो आहे. ताका लागून ती म्हुट्ट तेकाय सजमनाय, ती देवाकूय सजमनाय, देंवचाराकूय सजमनाय. सो देंवचार आपणा सजमत तो वावर आमचे भितर करिता. ताका लागून मागीर आमी देंवचारागे वस्तू सांगत आसताय, कोण ब्रदर येयलो, कोण पाद्री येयलो, ब्रदर जिवा बरें ना, ब्रदर दोतरान हें सांगिलां, ब्रदर घोवान भायर गायलां घरांतलें, ब्रदर प्रॉपर्टी म्हाका मेळना, मुगे वांटो मागीर कम हितूंक आयला. कित्याक आमी हें मागणी बरें चाबडायेन तें मागणें केलें ना. स्वत मानता कोणाक? स्वत मानता कोणाक? सो तूं कोणाक सांगता तूं स्वत मानता हांव देवाक म्हणून? जितले पावटी तुका जोर येता दिसता, जोर येयलो मुगो म्हळ्यार कोण कितें उसत मानता म्हूण सांगता तूं? म्हाका जोर आहा. मुगे भुरगें शिकना म्हूण कोणाक सांगलें, तूं कितें स्वत मानता म्हूण सांगता? म्हजें भुरगें शिकना, भुरग्यां भोत मोत ना. सो हे भाशेन तरेतरेचीं आमी उतरां उलयताय तेन्ना आमी सांगताय कितें आमी स्वत मानता तें. पूण देवान आमकां आनी पवित्र सभेन बरे भाशेन गुंतलां हें आमी कितें स्वत मानताय तें म्हणपाक. ताका लागून जाणटी आमची आवय बापूय वो शेमाय शेपाय केन्ना कोणूय बरो नासलो, केन्ना कोण भियेला, जाल्यार पयलीं कितें कोत्तालीं? स्वत आजमेत मानतालीं, स्वत मानता म्हणूंक लायतालीं. कित्याक हें स्वत मानतात सगलें आहा. आयज तुमकां आतां भाजी आयल्या तुमी, ती बेश्टेच चोणें तें काय तितूंत सगलें आहा. घोस्ताचें चाव बेश्टी दुदू पिलें काय तितूंत सगलें आहा. साकर आहा, पावडर आहा, सगलें आहा. ते भाशेन ह्या स्वत मानतांक सगलें आहा भितर. पूण आमकां तें सोजमना, ताका लागून ताजो फायदो आमकां जायना. सगळीं मागणी आहाय ती देवान दिलोली, देवाच्या पवित्रत्वान दिलोली आहाय ती एकदम बरी. थोडी मनशांनी बरयलें आनी ती देवाच्या उतरा प्रमाणे न्हय. काल आमी कितें म्हणटालें तें जरी कितें कोण कोवता आमकां पवित्रत्व आमकां सांगता म्हूण, जें कितें पवित पुस्तकांत आहा तेंच पवितत्व सांगतलो. तेजे भायर कितें सांगलें जाल्यार तें पवितत्व सांगना, तें देंवचारान सांगलां आसतलें. मांयक भायर घाल घरांतली, हें पवित पुस्तकांत बरयलो आहा. मागीर मांयक भायर घाल जाल्यार आनी हांव मिसाक वयतां आनी मिसाक सान येतां आनी हांव मांयक भायर घायल्या मांयक हांव घरांत घेयना जाल्यार हें पवितत्व्याचें कामू ना. बायलेक डायवर्स दिवपाचो आनी हांव भोंवतां मागीर इगोजें भोंवतां हिंगा कोर्टांत भोंवतां हें पवित्व आत्म्याचें कामू.
बायल पातकी जावं, बायल आनी कोणाक देखून काजार जाली समज तूं, कित्याक तें नकळो म्हूण घडी काजार जालां. वय ना, पूण तुका तूं जाणा, तुकाय खबर ना, तूंय नकळो. हांव एक मायेक मेवलो, ती माय मातशा चुकली, ती म्हणटा ब्रदर मातशा चुकलो तूं, हांव इगोजेंत आल्लो आनी ती इगोजेंत आल्ली, आनी अकस्मात आमची एकामेकाक पयन ओळख जाली, आमी ओळखतालीं अशीं. आनी म्हाका ब्रदर उलोवपाक जाय तुका रे, वय कशें आहा गे, कितें खबर ब्रदर? हांव चेड्याक चेडूं चोवपाक वयतालें, डायवर्स जालो तेगेलो, आतां हांव फादराक मेळपाक वयतालें, तो डायवर्स जालो तो घेवपाक, आनी आतां चेड दुसरी चेड चोवपाक. देहाची खुशी कितें मायेन तुज्या चेड्याक? देहाची खुशी देहाको आहा न्हू ब्रदर, हांव सोदतां देहाची खुशी, ती मागण्याची मनीस, पूण ती देहाची खुशी कोणाको आहा? देहाको रे. देवाची खुशी हूंय आहा कोणाक खबर आहा? आ देवाची खुशी देवाच्या उतरांत आहा. सायबीण मायक देहाची खुशी हूंय मेवली, आंच बडवो येयलो, तिका नमान केलो, आनी तिणें म्हटलें कितें? ही आसा हांव दुनियाची चाकण, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. पयलीं आमी आदल्या हितूंक आमी कितें म्हणटा, आं आदी आमी पयलीं आनी उतरा प्रमाणे आसूंक नासले, जावं म्हजें सोवें तुजे ना उतर, आतां वॅटिकन टू जातकच उतर येयलां, पयलीं आनी कितें आसलें एक उतर, तुजे खुशी प्रमाणे कितें आसलो दिसता म्हाका न्हू. हय, म्हणजे देवाची खुशी कितें? देवाचें उतर आहा ती देवाची खुशी. आमी रेस्टोरंटांत वयताय जाल्यार थिंगा मेनू आहा ती कोणाची खुशी? मेनू कोण दवरलो आहा ती ओनराची खुशी. ते खुशेक लागून, तेगे खुशेक लागून आमी त्या रेस्टोरंटांत वयताय, आनी आमी तें पळयताय, आनी आमी तें म्हणटाय, आं दोन भाजी, दोन पांव, दोन शामोसा, तेगे खुशीन तें बरयलोलें आहा म्हूण तो दिता. वय ना, तेच भाशेन पवित्र पुस्तकान जें कितें बरयलोलें आहा ती देवाची खुशी, आनी तें घेवन जेन्ना तूं देवाशी वेता तें उशिरूल दिता. आनी आमकां सगळे चडशे क्रिस्तांवांक खबर ना, तेका लागून आमी देवाची खुशी सोदूंक थिंगा वयता. एक फावटी केन्ना हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार ब्रदर मागणी केलें न्हू, व्हडले व्हडले मनीस, गिरेस्त मनीस, व्हडले शिकलो मनीस, मागणी जाली की ना? ब्रदर देवान मॅसेज कितें दिल्या? बरें आहा मॅसेज, स्ट्रोंग मॅसेज आहा, मुगे भाव सलवार जातलो. आनी आमी कोणाक सांगनाय, कोण मत्त दिसता देखून जाल्यार आमी सांगनाय चालता तेगे दीस मत्तो तो ना, आमी देवाचीच खुशी सांगताय. जेजूचो आत्मो तेजेर आहा, जेजूची कुर्ती देवान तेका लांब आवक दिलां, सो आमी कोणाची खुशी सांगताय? देवाची, आमची न्हू. आनी मागीर ते मनीस मत्ता, कित्याक तो जाणटो पिरायड जाल्लो, वो सारको पेरी घाल्लो, आनी मागीर कोण म्हणटा, ब्रदरान सांगलोलें मरे तो मोचो ना म्हूण. ब्रदर आमी ब्रदराक उतर पुरवट करूंक गेल्ले आमी, काय आमी देवाचें उतर पुरवट करूंक गेल्ले? सो आमी दिसती पडटा त्यो वस्तू सांगप. दोतोरान सांगलां एक अर्दे वर आहा, आं वय अर्दे वर आमी मन्नाची तयारी करप, काय आमी देवाचें उतरा प्रमाणे उलोवप? सजमता तुमकां कितें बरें तर स्वत मानता बरे भाशेन चाबडायेन तुमी म्हणटली तेन्ना तुमकां कळटलें तितूंत कितें आहा तें देवाची पदवी. स्वत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सोर पदवेदार धोतराकू, सोर पदवेदार बापाक, बापाकू काय कोणा एका कामगाराकू, बापाक. सो एक एक उतर धेराय तेचो हें काणें कितकोन रोस काडटाय न्हू, कितकोन हें केसो रोस काडटाय तो आयन काडया कितें म्हणटाय न्हू, कितें हें कोत्ताय ना कोडी कोत्ताय तोणा काय कितें, आं नाल्लाचो रोस काडटाय न्हू, अशें करून चिड्डय न्हू, ते भाशेन एक एक उतर धरय आनी तेचो रोस काडय. स्वत मानता म्हणल्यार कितें? हांव दुबाव धरिना. स्वत मानता बापाक, स्वत मानता दोतराक न्हू, स्वत मानता आदवोगादाक न्हू, स्वत मानता म्हजे बँकेंत जिंगा पयशे आहाय तेका न्हू. सो चिंताय कित्याक लागून तूं स्वत मानता? कोणाक स्वत मानता? स्वत मानता बापाक. बाप म्हणल्यार कोण? तुका बापूय आहा?
तुझ्या बापायन तुका केन्नाय विंगोयला, तुझ्या बापायन तुका सगळे दुडू घालून तुका वयर काडला, वो तुका भुरगो जाता तेन्ना उडयला आनी तूं तुजें पोट भर म्हूण मारला, काय बापूय पोसता? बाप म्हणल्यार पोसता तो बापूय, सत मानता बापाक, सोर पदवेदार देवाक, पदवेदारूय न्हू सोर पदवेदार देवाक। मागीर स्वर्गा आनी प्रितुमीचारूच नारा, स्वर्गा आनी प्रितुमीचारूच नारा, म्हणजे आख्खें जें कितें हांव हिंगा आहा, वो हांव मुगे प्रॉपर्टी आहा, वो हांव खंय वयतां, जाल्यार तो दोनी तो रुचनार त्या जाग्याचो सगळे कडेन। ना बाबा थिंगा मातशा एक्सिडेंट जाताय, तो जाग बरो न्हू, उलयनी उलयनी तेका फोनाचे उलयत आसतलो, सजमल न्हू तो जाग बरो न्हू म्हण आयकला, दर एका गांवांत हुंय ना हुंय एक वॉल्त आसता आनी त्या वॉल्ताचे एक्सिडेंट जाताय, तेका लागून ना म्हणटाय तो जाग बरो न्हू, तो जाग देवान करूंक ना। सोर पदवेदार बापाक, संवसार स्वर्ग आनी संवसाराच्या रुसनाराक, स्वर्ग आनी संवसार म्हळ्यार एक देखून कुडको तेगे ध्यान केलें ना, एक कुडको देवचरान केलो तुमगे गांवांत, स्वर्गार आनी संवसाराच्या रुसनाराक सोर। मागीर कितें सोत आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, मागीर तुज्यान पोतून म्हणोंक जाता आमच्या दोनयाक, तुज्यान थिंगा उतर घालपाक जाता हेजी तुका ना, तुका तें केदां काय ताचो रस हें काण भायर उडयलो जाय, कित्याक आमगे मागण्यांक आनी आमकां टायम ना न्हू, आमकां जात तितू बेगीन फास्ट करून आमकां टिवी पळोवपाक जाय, आमकां कामां वचपाक जाय, आमकां जेवपाक जाय, आमच्या सुमयाक सोडवण क्रिस्ताक, मागीर ताच्या एकल्याच पुताक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेज सांबावलो। म्हणजे कितें तो आंकवार मरयता जल्मलो म्हणल्यार कितें, तो म्हजे भाशेन हांव मायक जल्मलां ते भाशेन तोय जल्मलो, काल शिकयताले आमी तो ओत्मो, पवित्र ओत्मो देव जेजू म्हणल्यार ओत्मो, बाप पूत पवित्र ओत्मो ते ओत्मे, पूण म्हाका सालवार करचे पासत तो म्हजे भाशेन जायन एक मांय घेवन संवसारांत येयलो, कित्याक म्हाका सालवार करपाक, तो एक वड जावंक ना, तो एक फातोर जावंक ना, तो एक हत्ती जावंक ना, तो एक गाय जावंक ना, तो मुनीस जालो, ताका लागून गरजेचें, तुजो देव मुनीस जाला काय तुजो देव फातोर जाला, वो वड जाला, वो गाय जाल्या, कसलो देव तुजो? आंकवार मरतान जल्मलो, मागीर पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, कोस सोंसले, आनी आमी कितें करता सोंसताय, आमी कोस सोंसताय, वय ना कित्याक लागून येताय मागण्याक कश्टवताय, आमी कोण तरी त्रास कोत्ता, घरांत दुयेंस जालां, कितें तेका म्हणटाय कोश्ट येयलाय ब्रदर। सो जरूय तर आमी म्हणटाय जेजू कश्टवलो जाल्यार थिंगा दुयेंस सांगपाक जाय, कोणा लागून कश्टवलो? म्हजे पासत कश्ट, म्हणजे तेन्ना तूं मानून घेता तुजे कोश्ट काबार जाले म्हूण, नाल्यार जेजूच्याय कोश्टांक फायदो ना आनी तुजे कोश्ट ते तूं उज घाता, ते उज घालपाक बसनाय, हें तापयताय ते आयन तापयताय, कितें म्हणटा तेका ते ते हे रे आं हे कोळशान तो हें घेवन बसोन आसना असो ग्र करून, मागीर ते ढाम ढाम को मारताय ते, कितें म्हणटा तेंकां आं मेस्त ते हें घायनाय हय, कित्याक आमी कोश्टांकूच सांपडलो आहे, जेजू को जेजू कोश सोंसलो, कोणा पासो सोंसलो तो बेश्टेच। सो तेन्ना तूं सांगता हांव स्वत मानता म्हजे पासत जेजू तुवें कोश सोंसले, म्हणजे हांव आनी कोश्टांव ना, घोडे तुका त्रासांत आहा असो, पूण जितले पावटी तूं स्वत मानता तूं सांगता तो जेजू कोश्टावलो, आनी हांव मानून घेता हांव म्हाका कोश्ट आनी नात। पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, कोणा पासत पोंस पिलाता पासत, कोणाक खबर आहा पोंस पिलात आनी म्हणून कितें म्हणटो पायले पाय पिलात, तेज्यांनी नांव घायलें थिंगा, म्हाका लागून तो कश्टवलो, वय ना
म्हणजे म्हजे मायेक लागून जरी माये कश्ट होता जरी भाव कश्ट होता सोऱ्यांत जाल्यार आमी तें स्वत मानूंक जाय जेजू म्हज्या भावा पासत कश्टवलो. जरी तूं तूं कोणा हॉस्पिटलां पासत मागोवंक वयता जाल्यार तुवें तें स्वत मानता म्हणटा तेन्ना हे भावा पासत कश्टवलो आनी आनी कश्ट हे भावाक उरोंक न्हय. पोस प्लाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार चोडलो. तो कुरीस कोणाक आल्लो? तो कुरीस तुका आनी म्हाका आल्लो. म्हजे पासत ताका कुर्सार जोडलो. मागीर तो मेलो आनी ताका आनी किदें केलो? तो मेलो तेज्या बाराबर हांवूय मेलां. बातिजमान दिसा जेन्ना म्हाका वयला तेन्ना हांवूय मेलां, म्हाकाय निकी पिला जेजू सांगाता. मागीर तो मेल्ल्या मोतें देंवलो आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन, म्हाका घेवन तो पत्तून पुनर्जीवन जालो. म्हणजे ताका लागून आमकां म्हणटाय नवी रचना. आदलें सगळें काबार जालें. काल पातोक केलोलें वो सकाळीं पातोक केलोलें जितले पावटी तूं स्वत मानता म्हणटा तूं जेजू सांगता वय हांव तुज्या बाराबर मेलो. म्हणजे म्हजे पातकां तुवें धुवन काडलें, म्हाका तुवें मेल्ल्यांतलो पत्तून निकी पुनर्जीवन केलो. सो आमी पुनर्जीवन जाल्ले मनशां म्हूण आमी स्वत मानूंक जाय म्हणटा तितले पाटी. आनी कित्याक पुनर्जीवन जालो तो? कित्याक पुनर्जीवन केलें आमकां हें पोत्तून? तेजे भाशेन जियेवपाक. आमकां आमी आमकां जाय ते भाशेन जियेवपाक न्हय, तेका जाय ते भाशेन जियेवपाक, तेचो वावर करच्याक, तेजें नांव व्हड जावंक व्हड करच्याक आनी तेजें राज प्रगट करच्याक. प्रेज द लॉर्ड. मागीर तो स्वर्गार चडलो, तेज्या बरोबर आमी स्वर्गार चडले. चडटले न्हू आमी आतां स्वर्गार आहाय. ताका लागून क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार हें स्वर्गीचें जिवीत, पूण आमी आजून कश्टांचें जिवीत करून दवरलेलें आहा तें. स्वर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. सो आमी बापाच्या उजव्याक बसला. ताका लागून कोणूय तर आमकां सांगता ब्रदर मागणें कर, कित्याक आमी बापाच्या उजव्याक बसला. आमी बसल्याय तुमी बसलो न्हय, तुमी बसलो आहाय. मागीर आमको मागणी कर ब्रदर मागण्यांक घाल म्हूण कितें येताय तेंय चिंतूं जाय. मागीर तूं तर बापाच्या उजव्याक बसला, कितें कोत्ता जेजू? कितें कोत्ता तें घालूंक ना तेन्ना स्वत मानतां, पूण तुवें जाणा जावपाक जाय तो आमचे पासत विनंती कोत्ता. प्रेज लॉर्ड. तो बेश्टो पसून टायम पास करतात भिकणां हाता. कितें कोत्ता जेजू? तुजे आनी म्हजे पासत विनंती कोत्ता, तुजे आनी म्हजे मागणें तो. सो आतां तो रावता, तूं मागणें कितें कोत्ता तें? आनी आमची मागणी कितें? पांयक बरी भलायकी दी सायबा, देव बरी रात दी सायबा, समेस्तां मेलेल्यांक कुरपा भलायकी दी गे सायबिणी, मगे मायन शिकयलो म्हाका बरें मागणें. पूण ह्या उतरा प्रमाणे ना. बरें सत तें, देव बरी रात आमकां समेस्तां दी सायबा, मेलेल्यांक स्वर्ग, हालल्यांक कृपा, बरं कृपेचें बेसांव, दिगे सायबिणी आमी. बरें मागणें पयलीं म्हणटाली, आतांय म्हणटाय. म्हणो जाय हांव म्हणना, पूण तितूंक फायदो हें बरे भाशेन म्हणपाक जाय तें सजमत ते भाशेन, आनी मागीर तें चेंज करूंक जाय. तितूंक आनी कितें घालूंक जाय जाल्यार बरें. कोडी बरी जायना जाल्यार मागीर तितूंत आमी आनी कितें घाताय न्हू? मिसांग आनी एक पडोंक जाय, सोलांनी इल्लें पडपाक जाय. ते भाशेन आमकां मागणी म्हणटा ती चॅक करूंक जाय आनी तितूंत बरें बरें तें घालपाक जाय. बरी कानां तूं गायलें, बरी सुरपोळी गायली मुगो तुवें. आं सो तो आमचे मागणें आयकता. बापाच्या उजव्याक बसला. आं मागीर येतलो. पयलीं सद्या तो बसला. तो कित्याक बसला? तो आमचे पासत विनंती करता, तो आमचे मागणें आयकता. ताका लागून पयलीं सगळीं पावटी स्वतमानता म्हणटाली, तरी आसता ती स्वतमानता फटाफटा फटाफटा करून म्हणटाली ती. तांकां जाणां आसली पदवी आहा म्हण तितूंक, पूण सुजमणी नासली. पदवी आहा मागण्यांक, पूण सुजमणी ना जाल्यार ती पदवी तुका देवचार पत्तून घातो. मागीर पत्तून तूं स्वतमानता म्हणपाक वचतली पळय. पोत पोतून जिवे आनी म्हणस मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक तो येतलो. म्हणजे आमकां सगळ्यांक पत्तून म्हणसुबी आहा. मागीर
स्वत मानता पवित आत्म्यांक. आता स्वत मानता पवित आत्म्या म्हणटा तेन्ना पवित आत्मो कोण, जेजून कितें म्हूण सांगलां, तो पवित आत्मो कोण म्हणून, तो पवित आत्मो आमचो आदवोगाद, तो पवित आत्मो आमचो इश्ट, आमचो बुजवणदार, आमचो शेरातीन. सो पवित आत्मो म्हणल्यार जायना, पवित आत्म्यांक काम कितें हांयें. कोणाकूय एडवायस जायो, फ्रेंडा बोली गेली, बाये जाण मुगो एशेश चाल गो, चेड पिवन येयलो राती, बायले बरी मारली, आमी एडवायस घेवपाक वयता, आतां कितें करपाक गो बाये, सदां अशें कोत्ता, कित्याक पवित आत्मो ना, ताका लागून आमी हिंगा थिंगा एडवायस घेवपाक पावताय. जाण मुगो तो पेपराचे सायन मान सगळे तेणें तें केलां, हांव आदवोगादा मेळपाक वयता. आतां ती आनी दुसरी व्हंकल सोदूं वयताली तेगे पुता, कित्याक तो एकलो आहा न्हू, तो हांव मेलो जाल्यार कितें जातलें, ते जेवण बीन घालपा नाका, तो एकलो आहा, जेवण म्हाका रांदपाक पडटा एक आतां चेड्या, बायल गेली न्हू सोड न्हू, भुरग्यांकूय घेवन गेली. सो हे मायेन कितें स्वत मानूंक जाय, हे मायेन स्वत मानूंक जाय, तो डायवर्स दिला तो तेजे चेड्याचे बायलेन, वो जीं दोगां आसतात जें देवान घडलां तें मनशान घडूं मनशान मोडूं न्हय म्हूण स्वत मानप, तेन डायवर्स देखून जाल्यार हें स्वत मानूंक जाता, जाता हय. ती घरांतून भायस देखून सरोन गेल्या, ती आनी हुंय देखून काजार जाल्या, ते भोगोस म्हणपाक जाता, ती नकळो कितें कोत्ता ती. आनी हांव स्वत मानता ती गुन्यांव भोगसून पोत्तून येयली म्हूण, आनी आमी पोत्तून आमचें काजारी जिवीत चलता म्हूण स्वत मानूंक जाता काय पातोक हें स्वत मानपाक. चेड्याक दुसरी बायल सोदल्यार पातोकू काय पातोक न्हू. पयली सद्याक ते बायलूय पातकांत पडली, आतां तुज्या पुताकूय पातकांत घालता मगे म्हणून चाललें तिका. आरे ब्रदर खबर आसना मरे, बरें जालें तूं मेळोन म्हाका. हांवें म्हणटा ती एक चुकली, बरें भुरग्यांकूय घेवन गेली, म्हळ्यार भुरग्यांक घेवन गेली जाल्यार तुगे पुतागे भुरगीं उरनाय ती, रगत बिगत सगळें कांड दिलें तुगे पुतागेलें, काय रगत आहा तितूंक, हालीं काजार जाता तेदो तांकां जाय पांय पांय जाय पडटलो, बेश्टी कित्याक भिवपाक रोकडें फुर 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 जाताय. घेवन गेलो न्हू तो टेंपररी, तें थोडो वखदाक ती मातशें झगडीं उत्तोली, फाल ती पोत्तून एकठांय जातली. कित्याक शांती ना, कित्याक चाबडायल ना, मागणें केलें तें जिरोयल ना. मागीर आं स्वत मानता पवित्र आत्म्यांक, पवित आत्म्याचें काम, पवित आत्मो कोण, पवित आत्मो इश्ट, पवित आत्मा म्हाका भुजवण दिता तो. सो हें सगळें पवित आत्मो कोण, आदवोगाद म्हजो, म्हाका केन्नाय कोणूय आड येता जाल्यार तो म्हजे केस झगडटलो. आमचेर आड येयले गिरी आलो तेन्ना आमी म्हणलें आमकां कोणाक झगडपाक नाका, आमी कोर्टांत घालपा न्हय, आमकां आमचें हें काम देवाचें, देव आमचेशी झगड जेजू म्हणटा पवित आत्मो आमकां झगडटलो, आदवोगाद तो. आमी रोकडी धांवताय कोण ना कोण सांगो येता, गोवान मारले गो पुलिशेक केश कर, घोवा गो पुलिशेंत. आतां इगोजेन तुवें हें केलां, घडये 25 वर्सां जालें आनी आतां तूं पुलिशेक घातल्या ती केस. कितें जालें, कितें जालें, आं नो प्रोब्लम, हो सहज काय जागो, न्हिदपाचो जागो सगळें, नो प्रोब्लम. सो स्वत मानता कातोलीक पवीत सोबे, कातोलीक पवीत सोबा म्हळ्यार कितें, कातोलीक पातकी सोबा वो कातोलीक पवीत सोबा. कातोलीक म्हळ्यार कितें, आमी कातोलक न्हू, कातोलीक म्हळ्यार सगळ्यांक येवकार इगोजेंत, हिंदू भाव भयणांक येवकार, मुसलमानांक येवकार, कोणाच्यानूय येवपाक एंग मारूंक जाता जेजूक. ना तुवें बातीस घेवंक ना, ना तूं भायल्यान राव न्हू. सो ही सगळ्यांची इगोज, कित्याक ती कातोलक, आमी ते कातोल कातोलक म्हणून आनी आमी सगळें तें रोमन कॅथलीक आनी हें हें तें करून ते भाशेन चिंतून दवरलोलें आहा. कातोलक पवित्र सोबा, पवित्र. आमी एका पाद्रीक कोणूय पाद्री कोण चुकता, कोण पाद्री सोरो पिलो वो कोण पाद्री कितें वायट कोत्ता, आमी त्या पाद्रीक लागून इगोज पाड पडो म्हणटाय. हांव म्हणटा हांवें इगोजेचेर निशेध मारलोलो, म्हाका इगोज नाका, इगोज हें कितें एकल्या पाद्रीचें कितें म्हाका म्हाका तापयलो, म्हाका सिमिनारींतलो भायर धाडलो म्हूण हांव आख्खे पाद्रीच रॉंग म्हूण हांवें केलें. 20 वर्सांचो 21 वर्सांचो आसतना सुजमल न्हू. सो हे भाशेन आमी चुकताय जायते पावटी,
एक एक पॅरीश प्रिस्ट जो मात्शें तापता ताका लागून आमी इगोजेकूय वचनाय आनी मागीर लायफ टायम आमी इगोजे वचनाय. हालीं मागीर काशांव येयलो, काशांव घेवन मरनाकू इगोजेन पोत्तून आनी मागीर ती मिसाचेर मिसान दिवत रावप. कित्याक तो मिसा येना आसलो. कातोलीक पवीत सोबीक, पवित्र सोबाती, पवीत ती. तितूंक एक दोन कोण आहले जाल्यार ती पिड्ड्यार जायना, ती पवित्रूच उरता. आनी आमी ते पाद्री कोण? आमचे भाशेन मनीस, आमचे भाशेन तांकां आवय बापूय आहा. ते चुकताय, तांकां चुकले म्हूण आख्खी पवित्र सोबा, आख्खी इगुरोज माता बरी न्हू, कॅथलीक चर्च बरी न्हू म्हणोंक जायना. कॅथलीक चर्च, कॅथलीक चर्च सजमता. सो स्वत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकतार. भक्तांचो एकतार म्हळ्यार कितें? आमी सगळीं भक्तां, आमी सगळीं सांतां भोगतां. कित्याक आमचें देव मागणें आयकता म्हणटकूच आतां आमी पाद आग्नेलाशीं वेता मागणें करपाक, ओ पाद जुजे बाजाशीं वेता, ओ मदर तेरेजाशीं वेता, ओ सान फ्रांसिस्क शहराशीं वेता, वय ना. कित्याक आमी भोगतां, ताका लागून लोक आमचेशीं येता. आमी जिवे आसतना लोक आमचेशीं येता न्हू. तुमकांय सांगता न्हू, तुमी रितीरा वयता न्हू, बाय मागण्यांक घाल्या मातशें मागा मुगे पुता पासत. कित्याक आनी आमी एक एक पाटी त्या सांताचेर फोर्मण मारता, हे कोण सांत, थिंग कित्याक वचपाक जाय, ते मेले ते गेले ना. सांतां भक्तांचो एकतार आहा. ताका लागून कोण कोण आमकां मेसेज धाडटा, ब्रदर कोण फादर बरो ना वो कोण आनी बरो ना हॉस्पिटलांत, मातशें मागण्यांक घालें. कित्याक हो सांतां भक्तांचो एकतार. राक्षीण ती राक्ष सांतां भक्तांचो एकतार, तो राक्षीण न्हू ती. प्रेज द लॉर्ड. झगडी कांती झांसी की राणी ती ना. आं कितें? आं पीस की राणी ती. सो भक्तांचो एकतार आमी. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमचे पयलीं गेले मरोन गेले ते, ताका लागून देव तेंचे मागणें आयकता. प्रेज द लॉर्ड. ताका लागून मिलाग्र्यो जाताय. पातकांचें भोगसणें कोणाक? पातकांचें भोगसणें कोणाक? म्हाका. स्वत मानता आसा म्हूण पातकांचें भोगसणें आसा. स्वत मानता जेजून म्हाका भोगशिला म्हूण खुर्साचेर मरोन तें आनी ना. पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवत पडटा तांकां कितें जाता? पातकांचें भोगसणें कोणाक? म्हाका. हांव मागणें करूंक वेतां तेका जो तडफडटा, जेका दिसता कितें आरे हांवें पातोक हें करूंक ना, कुमसार जावंक ना, तो तडफडटा, तेका सांगपाक गरज. पातकांचें भोगसणें आहा बाबा. स्वतमान कुमसार जाव, मानून घे, गुन्यांव भोगसणें माग. आसा पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण. आसा कुडीचें जिवंतपण. आसा सासणाचें जिवीत. सासणाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? उपोट जिवीत. जोवांचो आवेसूर धा धा जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां सुबान जिवीत घेवन. सासणाचें जिवीत म्हणल्यार सुबान जिवीत. कांयच उणें नासलोलें जिवीत, बरें भलायकेचें जिवीत, शांतीचें जिवीत, गिरेस्कायेन भरलोलें जिवीत. मेल्या उपरांत सासणाचें जिवीत तें न्हू, आतां आहा म्हूण स्वत मानता हांव. पूण जरी तर तूं तें चाबडायना, बरे भाशेन तर तूं चिंवना, तें तुका सासणाचें जिवीत मेळोंक त्रास. जरी तर तूं नको ही कोद्याल म्हूण तूं पुस्तक कोदलाचेरी तुका हें प्लास्टीक बेश्टें टॉय, तूं जाणा हें प्लास्टीक कोदेल हेका हें मजबूत आहा, तेजे म्हजो पेज घेतोलें म्हूण तूं जाणा. भात सो सासणाचें जिवीत. सो एकेका उतराक आहा, तितूंक आहा पदवी, तितूंक आहा बरेंपण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी काल भाव आमकां शिकयतालो आमच्या बापा पत्तून स्वत मानता बापाक. आनी हो कोण? आमचो बाप. आमच्या बापा सोरगेच्या म्हणजे म्हजोय बाप तो. आनी तो खंयचो? दुबायचो, कुवेटचो, बोमईचो पायी काय सोरगेचो पायी? सो सगळें कोत्ताय तितलें बरे भाशेन चिंतून करय, जाल्यार तो फायदो जातलो तुका. तुज्यान तुका फायदो जालो म्हणटकूच तुज्यान तो दुसऱ्यांक फायदो दिवपाक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरें, लेट अस गो टू दिस वन. इफिशियन्स न्हू
आविष्कारान सोगली आविष्कारान सोलह बोल ओ सोगले आते ना दे एफेसकरान सो आवेसोर आते ना दा वोलेता आत्मिक जूज दोन जुजा आसात आमका एक संवसारी जूज दांडे कोंडे बडियो जारमा घेवन जुजपाचे आनी ये आसा आत्मीक जूज आनी ह्या जुजांत कसलीं हाथेरां घेवन आमी जुजोंक जाय तें देवाचें उतर आमकां ह्या वेळार कळयता तें बाब उक्तेपणी आमकां कळयतलो म्हणटूच शेकी सुमिया सवे ताचे पोदवेच्या बळान तुमी घोट रावात कोणाच्या पदवेच्या बळान मुळात व्हडल्यान मुळात सगळे तुमी आतां धाकटो ग्रूप आहा आनी तुमी रावंक येयल्या कित्याक तुमकां उदीक घोट जावपाक तुमकां देवाचो मोग आहा ताका लागून तुमी येयल्यात शिकपाक आनी वचून दुसऱ्यांक सांगपाक दुसऱ्यांक शिकोवपाक कोणाच्या बळान म्हणटा मजबूत घोट रावात पयशांच्या बळान तुज्या व्हडल्या भावाच्या बळान मुळात मुळात कोणाच्या बळान उलयात च्या पिवंक ना अजून उलय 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 कोणाच्या बळान सुमियाच्या बळान कितें करात कितें करात सुमियाच्या बळान बायबल हाडूंक नाही उदके करूंक नाही एफेसकारांक एफेसकारांक सोवे आवेसो दहा वळीचे एफिशियन सिक्स टेन आमी आमकां आमी सगळीं पयशाच्या बळान पयशे आल्यार आमी कितेंय करूंक जाता वयना अशें दिसता ताका लागून पयशे नाय म्हणटकूच आमकां कितें दिसता ब्रदर आमकां कांय जायना न्हू कांय ना न्हू आमकां रे आं स्लो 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 पांच पोतून शेकी शेकी हॉर्सान शेकी सुमिया सोवे ताच्या पदवेच्या बळान तुमी घोट रावात पदवी कोणाची आसा ताशी मिनिस्टराचे पदवेन तुमी घोट रावात न्हू एमएलएच्या न्हू सरपंचाच्या हेणे बळान घोट रावात न्हू आमी आनी पयलीं हांव धाकलो घरांत म्हणटकूच आमकां कोणें कितें म्हणलें जाल्यार राव व्हडले भाव सांगतलो व्हडलो भाव तो बरो काडटलो तुमकां व्हडले भाव सांगतलो तेन्ना आमकां व्हडलो भाव आहलो प्रेज द लॉर्ड सो हिंगा म्हणटा सुमियाच्या बळान तुमी घोट रावात सुमियाच्या बळान म्हणल्यार कितें सांगात सुमियाचें बळ देवाचें उतर कितें म्हणल्यार देवाचें उतर म्हणजे हो व्हडलो भाव हो सुमी म्हणलो जाल्यार ह्या सुमियाच्या उतरान तो म्हाका तो भिनाक हा हांव आहा न्हू हांव उलयतलो ताजेशी आं मागीर हांव सुजमल न्हू उतराच्या बळान सुमियाच्या बळान म्हळ्यार सुमियाच्या उतराच्या बळान आं रिपोर्ट येयलो दुयेंता डायबिटीस जाल्या वो कॅन्सर जाला म्हूण तुका रिपोर्ट येयलो तूं कितें जालें आवय अय बोंगबाड्याचे चेड्या बाग कॅन्सर जालो तूं अस्कोच जालो तूंय अस्कोच जालो आख्खो घराबो अस्कोच जालो वय ना सुमियाच्या बळान तुमी कशी घोट जातली हिंगा कितें स्वत मानपाक पडलें सुमियाचें उतर जेजूचो आत्मो म्हज्या भावाचेर आसा म्हजो भाव जावन आसा जेजूची कूड जेजूच्या घायांनी म्हजो भाव बरो जालो आं हे सुमियाचें बळ सो पत्तून पत्तून तूं उडो काल ब्रदरीन चातलो हे तुका तूं सॉफ्ट ड्रिंक ओडूंक जाय जाल्यार फूक मान ओडटलो काय ओडटलो प्रेज लॉर्ड तेच भाशेन तुवें पत्तून पत्तून तूं ओडटा देवाचें उतर तूं घट जाता तूं ओडटा देवाचो मोग देवाचे घोटाय ओडटा नाल्यार आमी तें आतां आनी एक येयलो आहा तें धाकटी भुरगीं तें हितून बाटलीं घाताय आमगे कसो भावार्थ फू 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 करपाक भावार्थ तूं काय आमगे ओडपा भावार्थ देवाचो देवाची घोटाय ओडपाक ती भितर आहा ताका लागून देवाचें उतर काळजांत बाय हाट करपाक जाय नाल्यार आमी कितें ओडटाय चडशें दूख ओडटाय दूख कोणें कितें म्हणलोलें आहा तें माय मेलो ती आतां तें आनी बाय ती झांसी की राणी काल पीस राणी तेगे माय मेले आतां दोन वर्सां पयलीं दोन वर्सां वो चार वर्सां येद्दे व्हडलें चेड जालां काजार जालां बरें बरें काम आहा येत्तू व्हडल्या लोकांक झगडटा आनी माय पांय आत मेल म्हूण एक्सुरेंस हाडलें म्हाका देवान
थोड्यांक धाकले आसतना माय पाय मेले हे गे चोय चिंतप उदीक बा देवाक आर्गां दिलो परस दुनिया तुवें मुगे मायक पांयक आजून देखून दवरली हांव काजार जाय पासून दवरली लोकांक भुरग्यांक काजार जायना आसतना थोड्यांक माय पांय ना हें चिंतपा साणून हे मुगे माय पांय कित्याक वयली तुवें सो सुमियाच्या बोळान आनी मागीर ते केन्ना बोळ मेवले देव आपल्या देव मंदिरांत आवय बापूय नासलेल्यांक सांबाळटा तेन्ना ताका बोळ मेवले प्रेज द लॉर्ड सो सुमियाच्या उतरांत ना कितले म्हाका दिसता दिसता तें जायत पाट इगोजी गेलां जायत पाट ब्लेसड सक्रामेंटा पयलीं बसलां पूण बोळ येना आसलें पत पत माय मेल तूं गेली अय तूं एक्सरे आहा आतां ती चिंतना तकलेंत वय ना पूण केन्ना बोळ मेवलें जेन्ना उतोर मेवलें तेन्ना बोळ मेवलें तेन्ना आमी हॉस्पिटलांत कोणाक मेळोंक वताय उतोर दिताय तेन्ना तांकां बोळ मेवता सो सुमियाच्या बोळान तुमी खोट रावात सो कोणे कोणाकूय विचारलें कशें आहाय तुमी आय बाबा काडटाय दीस कितें म्हणपाक जाय आमी एकदम खोट आहाय त्या पोयत पुस्तकांत घोट आहा म्हणटकच बरी आहाय म्हणपाक गरज ना आतां घोट आहाय म्हळ्यार उदीक बरी पूण कोणाच्या बळान व्हडल्या भावाच्या बळान MLA बळान आमगे आतां इलेक्शनां तेका हाडले रे आमी निवडाय न्हू आतां आमी बरी घोट आहाय आतां आमगे रस्ते बिस्ते सगळें जातले अय कोणाच्या बळान घोट आहाय सुमियाच्या म्हण आतां जायते सुमिया आहाय स्वामी येयलो आहाय जायते सो सुमियाचें नांव दिया सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी घोट आहाय घोडे कितें जालां आसतलें घोडे भाव सोरो पिता आसतलो घोडे पांय सोरो पिता आसतलो घोडे मांय दुयेंत आसतली पूण तूं वड कितें ओडटली ना गो मांय बरी ना तृणार पडल्या न्हू सगळें करूंक पडटा तुवें कितें ओडिलें दूख ओडिलें ना सुमियाच्या बळान आमी एकदम बरी आहा सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या बळान आमी एकदम बरी आहाय सो तुमी आतां सुमार कितलीं आसतलीं 150 or 100 हय सुमार 150 जाणां आहाय तुमी तर तुमची नवसोडणी केली हे भाशेन 150 जाण तुमी हिंगासान भायर सोदतली तुमच्या घरांत एक एकल्याक 4-4 जाणां आहाय तुमचीं उतरां आयकून आयकून ती 4 जाणांक तेंच्या भितर वयतलें तुमी कितें म्हणटाय तें तीं 4 जाण आनी हूंय भायर सोन वयतलीं जावं ती कोण एकले बाजारांत नुस्त्याक घेवपाक वयतलें कोण कामां वयतलें तेंकां थिंगा तीं आनी कोणाक शिकयतलीं 150 लोकांनी तर आमी तकलेंत घायलें हें लिस्तां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तें हांव कितें स्वत मानता तें सगळें चेंज जातलें चेंज जावपाक कित्याक पावना आमीच तें घायना आमी आतां हिंगा बरें मेळटलें रे आयतरा बरी बिरयाणी आहा म्हूण म्हाका कोण सांगतालो ताका लागून आमी आयतरा येतो म्हूण हिंग कांय ना रे पयशे बीन घेयनाय न्हय रे ताका लागून आमी येताय थोड्यांक बेश्टें विसो आमकां कांय प्रोब्लेम ना पूण शिकाय कितें तरी बेश्टी कित्याक शेळ मेळ जालें म्हूण कांय मेळपाना हें शिकोंक हिंगा येताय आमी प्रेज द लॉर्ड सो दीसभर माय मेल्या हांव एकलें आहा भुरगीं भायर आहाय हांव एकली आहा घरां पिरी पिरी करून तें दूख ओडनाकाय भिरांत ओडनाकाय दुबाव ओडनाकाय उडय कितें भावार्थ तर कशी आहाय तुमी घट सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी घट आहाय तुका उगडास म्हाका म्हाका उगडास येता म्हज्या उतरांचो जेन्ना म्हजे अशें कांय नासलें ब्रदर जॉन्सनाक मेवला तेन्ना हांव सारको लाचार जाल्लो कोणें पूण जेन्ना म्हाका ब्रदर शिकयता तेन्ना कळ्ळें हांव तें स्वत मानूंक लागलो स्वत मानूंक लागलो आनी कोणेंय म्हाका फोन करीत न्हू बाबा को आहा रे भुरगीं कशीं आहाय माय बायल कशी आहा एकदम बरीं आहात फस्ट क्लास हें एक म्हणटालो नको आहलो हें उतर प्रेज लॉर्ड पूण म्हणटालो जेजूच्या नांवान एकदम बरीं आहात सायकल नासलो मुगो रे सायकल सजमला रावपाक घर देखून नासलें सारकें पूण मेवलोलें उतर ताका लागून हांव कितें सांगतालो एकदम फस्ट क्लास बरी आहाय आमी 14 वर्सां पयलीं ब्रदराक मेवल्लो तेन्ना जें कितें म्हणटालो वर्साचेर वर्सा देव म्हाका फस्ट क्लासीन घालूंक लागलो जितलें हांव म्हणटालो तितलो म्हाका देव वयर आनी वयर काडूंक लागलो आनी आयज देवान म्हाका सगळें दिल्लें सो तूं कितें म्हणटा ह्या तुज्या त्रासांत तें चड करचेचें
तूं बोमाडे काडटा फू फू त्रास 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 म्हणलें मुगो बाबा त्रास जाता हे भायर तो गेलो आहा त्रास जाता त्रास जाता. तूं तुज्या भाव तुज्या पुताक तुज्या घराब्याक त्रासाचो फोण काडटा. पूण जरी तर तूं त्रासांत आहा रेबडांत आहा चिकलांत आहा तुका वय उजवाड दिसती पडना पूण तूं म्हणटा जेजूच्या नांवान हांव घोट आहा कित्याक दुसऱ्यांक सांगपाक नाका त्रास. तूं जेजून कितें म्हणलां तें तर तूं सांगत तूं त्या जेजू तुका त्या जाग्याचेर जेरूल पावयतलो जे भाशेन म्हाका पावयला आनी आमकां जायत्या जाणांक पावयले. आमी सगळीं दुखाच्या कोणांत आल्लीं पूण आतां आमी संतोशान भरोन तुमकां आदार करताय कित्याक कित्याक आमकां हेतूक हें ओडून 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 आमकां घोटाय मेवल्या. सो तुमकां आमी कितें शिकोवपाक हिंगा भोमाटे कारूंक तुमकां शिकोवपाक हाडलें आमी पोस्कोटे फोडपाक धाडलें काय तुमकां आमी ओडूंक भावार्थ ओडूंक तुमकां आमी हिंगा बसयले भावार्थ ओडूंक मोग ओडूंक जो देवान घायलेलो आहा तयार आहाय तुमी काय पोस्कोटे काडटली. माय बरी ना म्हणल्यार पोस्कोटो काडलो घोव सोरो पिता आनी एक पोस्कोटो. सो आमी हिंगा पोस्कोटे काडपाची क्रिस्तांवां न्हू आमी हिंगा भावार्थ परगट करपाची मोग परगट करपाची. हालेलुया. नेक्स्ट सगळे म्हणया सुमिया जेजूचे पदवेच्या बळान हांव घट आसा. सुमिया जेजूचे पदवेच्या बळान म्हजी भुरगीं घट आसात. सुमिया जेजूचे पदवेच्या बळान म्हजो घराबो घट आसा. सुमिया जेजूचे पदवेच्या बळान तूं घट आसा. कोण आसा थंय तुज्या शेजाऱ्याक सांग शेजाऱ्याक सांग कोण दुयेंत पिडेंत आसा ताका सांग सगळें सांगात एकामेकाक सांगात सुमिया जेजूच्या पदवेच्या बळान भावा भयणी तूं घट आसा. आलोन सांग घोट आसा तूं दुयेंत ना पिडेंत ना तूं घोट आसा. प्रेज द लॉर्ड. वेरी गूड. आनी हे भाशेन तुमी हो एक टेस्ट करूंक जाता जे भाशेन सायबीण मायचो टेस्ट करता हांव ते भाशेन हे भाशे हो टेस्ट एक करे 10 पावटी 100 पावटी जरी तुका बरें दिसना जिवाक न्हू हें वड आ तुका येयलो म्हाका ना ना ताका तें सोय तो जो ना तो कोणागे बरो लागत न्हू तो रोकडो येता. काल म्हाका मेळो तेगेले आयज म्हाका आयज मुगे बरें जालें ना दिसता. आ सो सोजमले न्हू हे भाशेन आमी ओडूंक जाय जे भाशेन आमी मेनू पळयतात न्हू पळय ओय ती जागो ती जागो ती जागो ती बस गो बस गो बस गो तूं प्रेज द लॉर्ड. आ जे भाशेन आमी रेस्टॉरंटांत वयताय आनी मेनू पळयताय न्हू स्वतःच्या रेस्टॉरंटांत गेल्यार मेनू पळयनाय आमी नव्या रेस्टॉरंटांत वयता तिंगा ह्या रेस्टॉरंटांत कित्याक आमी मेनू पळयतात आनी तेच भाशेन ताका वाचून सांगताय वय वना तेन्ना तो तेच भाशेन हाडटा वय वना वय वना तेच भाशेन हो मेनू हो आमच्या बापाचो मेनू हेजेर बरयलोलें आहा तेच भाशेन म्हणया तेच भाशेन देव दितलो घोटाये तेच भाशेन देव तुजे आव मायक घोटायेन भोत्तलो तुज्या बापायक घोटायेन भोत्तलो तुजो भाव सोरो पिता ताका घोटायेन भोत्तलो कोण डायवर्स जाला ताका पोत्तून काजार तेजे घोटायेन भोत्तलो. सजमोला हालेलुया. मागीर म्हणटच देंवचाराच्या सगळ्या मांडण्याचेर जोयत व्हरोन देवान दिल्ल्या झुजाची आंगोत्रां घालून उबी रावात. म्हणटच देंवचाराच्या सगळ्या मांडण्याचेर मांडण्याचेर देंवचारान जायत्यो मांडण्यो केल्यात. आतां हिंगा थोडे कडेन आमी हिंगा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आमी हिंगा थोड्यो थोड्यो लाते तुमगे लेडीज डॉमेट्री तुवें पयले आसतल्यो त्यो कळनाय लातेरी म्हणून उंदरा कळटाय त्यो मनशां कळनाय
लातेर दौरल है ते भाषेन देवचरान तरे तरेच्यो लातेरी दौर आता वयता तेन्ना जो कोण मडगांव वयता तिंगा पूल दवरलेलो आहा वाटेर वय ना पूल आहाय थोड्यांक फेरी आहाय हिंगा दिवार बीन वयता तेंकां फेरी आहाय ते भाशेन देवचरान लातेरी दवरलेल्यो आहाय सो ह्या तेजे मांडण्याचे मांडणे करून दवरलो आहाय तेका आत्त ह्या रितीन आसा येतलो आत्त तेका हांव घोवागे मायको उलोवपाक पळय कितको उलयत तो चोय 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 घोवागे मायको सो हे भाशेन सो हे भाशेन मांडणे आसतल्यो घडये तुका कोणूय जेवपाक वयता दनपरां थंय कोण तरी तुका कोण तुजे पांय दवरतलो वो कोण जेवण तुगे प्लेट उडयतलो वो उदका ग्लास उडयतलो तरेतरेच्यो मांडणे दवरल्यो आहाय तुका तपासपाक तूं देवाचो काय तो म्हणटा म्हजो प्रेज द लॉर्ड देवाचो आहा तो देवाच्या मेनूंतल्यान उलयतलो पांय चिडयल्या पुरो आवय पाड मार ओ बाबा देव बरें कर तुका हां गॉड ब्लेस यू जालें कोणाक म्हूण दाखयत तो देवालो पूण तो आत्तां मिसा वचून येयला मागीर कोणाक म्हूण दाखयता आं आं सो जें कितें तोंडांतल्यान उतर भायर सोदता तेचेर कवता हांव कोणाचो तो आमी कोणाचीं भुरगीं आमची मांय कोण आमची मांय सायबीण मांय हांव म्हजे मांयचे भाशेन उलयतां म्हजी मांय पेचे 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 कोण उलयताली हांव कितें कोण उलयतां सो मांयचे भाशेन भुरग्यांनी जावंक जाय मांय थोड्याच उतरांची मांय मांय फकत देवाचो ताळो आयकूंक येता तेन्ना म्हणटा जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणटा तसली हांव भुरगें काय हांव देवाच्या उतराक प्रश्न कोत्ता तें भुरगें सो मांय म्हूण रोजराकोंत घालून तेर्स करून मांय म्हूण सगल्याक दाखोवप पूण मागीर तेर्सा उपरांत जीं उतरां भायर सोदताय तेजेर कवता तूं कोणाचें भुरगें म्हूण थोड्या उतरांची मांय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ही मांय दर एका घराब्यांत आहा तुका तुवें आपूं ओ ना आपूं ही मांय दर एका घराब्यांत आसता कितें कोत्ता ती जेवपाक येता ती मांय वात्यो घेवपाक येता फुलां घेवपाक येता कित्याक येता ही मांय पयशे मागोंक येता बॉक्सां पयशे घाल्या कित्याक लागून येता ही मांय ही मांय येता आं सुजाता कितें आं व्हडल्यार उडय आं वळोवक मोग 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 दाखोवंक काना गांवांत कित्याक गेली ती मांय आं आदार करपाक मांय सदांच कुजनांत आसता मांयक सदांच खबर आसता कितें उणें आहा तें वय ना हे मांयक आमचें उणेंपण जेजूक सांगूंक ती येता प्रेज द लॉर्ड सो ही मांय आहा ही मांय आमकां दिसती पडना ताका लागून आमी पेचे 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 करून उलयत आसताय हे ना तें ना तें ना तें ना तें ना हे मांयक सगलें खबर आहा ही मांय पुताक सांगता तिंगा आहा हे सायडीन हिंगा केलो फुदळ तेर्स कोत्ता तेन्ना तुका ती मांय दिसती पडटा ती मांय तुजेशी उलयता मांय उलयना तुमचे फकत आमीच उलोवप तेच म्हळ्यार कितें मांयशी उलोवप नमान मरये कुरपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा म्हणटकच आमी सायबीण मांयशी उलयता मांयशी आमी उलयता हें उलोवप जेन्ना हांव तुजेशी उलयता आतां तुमी म्हजेशी उलयनात सो जेन्ना आमी सायबीण मांयशी तेरसान उलयता तेन्ना ती तेणें उलोवपाक उपकारना ती उलयता पूण आमकां मागीर आमकां आमचे तकलेन ती बी उलयता टी वी जेवण आं सिरियल वय ना कितें म्हूण उलयता आसतली ती कितें सांगता
ती सांगता मुझो पूत सांगता तितले कुरात जितले पावटी आमी तेर्स कोत्ताय संतोषाचे दुखाचे ओरकाचे आणि उजवाडाचे जितले पावटी तेर्स कोत्ता ती माय सांगता दुसरे हिंगा कितें मेनू आहा तेंच ती पोत्तून सांगता मुझो पूत सांगता तितले कुरात आनी मागीर तूं कितें कोत्ता घोव सांगता तें कोत्ता दोतोर सांगता तें कोत्ता आदवोगाद सांगता तें कोत्ता तूं कितें कोत्ता माय सांगता तें कोत्ता पूत कितें सांगता तूं म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळ हें शिकयलें तुका ऑलरेडी आतां हय म्हणा सो पूत कितें सांगतलो तूं म्हजो मोग कोत्ताय म्हूण येयला तूं मायन काय मायन धाडला म्हूण येयला तूं म्हजो मोग कोत्ता मरे जाल्यार म्हजें उतर सांबाळ आतां तो कितें करता हें सांबाळना हय म्हणा सो हें खूंय सांबाळपाचें मागीर हें भितर काळजांत घालून सांबाळपाचें जे भाशेन आमी कोणाचीं उतरां सांबाळून दवरलें तीं उतरां येयलीं म्हणटकच खूंय मेळ जाल्यार पुरो तुवें म्हाका म्हणलो न्हू गो तुवें दाखोवना म्हाका तुवें म्हणना उगडास ना कितें जें कितें सांबाळून दवरलेलें तें हांव भायर काडटां प्रेज द लॉर्ड सो कितें आमी सांबाळून दवरप बरें रोजराकोच सांबाळून दवरलां बरी चेन सांबाळून दवरल्या ओकलां आमी बरीं सांबाळून दवरताय वय वना ते भाशेन देवाचें उतर सांबाळून दवरप जें कितें सांबाळून दवरता तें ताका तुका उजार जाता वय वना हांयें कित्याक दवरलां म्हाका उजार करपाक दवरलां वयर वय वना तेणें हिंगा कित्याक दवरलां उजार करूंक दवरलां उदकाची बाटली तुवें कित्याक दवरल्या उजार करूंक दवरल्या पयशे पडसांत कित्याक दवरलें उजार करूंक दवरलें देवाचें उतर गरजेचें उजार करूंक तुका जाल्यार दवरूंक जाय आल्तराचेर दवरल्यार तें तुका उजार जावचें ना तें काळजांत दवरूंक जाय काळजांत सांबाळूंक जाय सो बेश्टी मायको टायम पास करनाकाय मांय उलयता तें मांयी उलयता तेजी आयकाय आनी ती आनी दुसरें कांय सांगची ना ती तुका सांगची ना त्या उदका त्या बोल्लांत उदक भरात म्हूण सांगची ना ती फकत सांगता तुका म्हजो पूत सांगता तें कुरात तें बोल्लांत उदक भरात म्हणपाचें काम जेजूचें ताका लागून तो म्हणटा तुज्या काळजांत तुजें बोल्ल म्हळ्यार कितें काळीज तुज्या काळजांत उदक भर म्हणजे काळजांत म्हजें उतर भर प्रेज द लॉर्ड जितले पावटी आमच्या घरांत कितें उणें जाता आमकां आमी लोजेक सांपडटा ती माय सांगता बाबा म्हजो पूत तुका सांगतलो तो सांगता तें कर आनी पूत पोत्तून पोत्तून सांगता तूं म्हजो मोग कोत्ताय जाल्यार म्हजें उतर तुज्या काळजांत भर काळजांत भर काळजांत भर आनी आमी कितें बोल काळीज भरलो दिसता ब्रदर काळजाक किचकीच मारताय काळीज सारकें हें आता काळीज कित्यान भरलोलें आहा सगळीं हेच्यो तेज्यो काणयो लोक कितें म्हणटा तें दोतोरान कितें सांगलां तें घेवन न्हीद पडोना काळीज भरलां आयकिना काळीज भरलां म्हूण आनी जेजू कितें म्हणटा ती भाणां उदकान भरात म्हणजे तुजें काळीज उदकान भोर उतरान भर म्हज्या भोर आमगे कितें मागणी सकाळी इल्लें मागणी केलें मागीर तेरसाचें इल्लें मागणी केलें आयतरा एक मीस जालें हें भोगता पूण आमकां बँकां भरपा जाय पयशे ताका लागून जाता तितलो घोव भायर राव तारवार राव तितलो बरो 9 म्हयन्यांनी वो 6 म्हयन्यांनी येयलें जाल्यार केदो वयतो रे आनी एक 6 म्हयन्यान म्हळ्यार टेन्शन जाता कित्याक सगळें काबार जाता 6 म्हयने म्हळ्यार वय वना हेर सगळें आमी साकर हाडून भोत्ताय मीठ हाडून भोत्ताय सगळें भोत्ताय आमी पूण देवाचें उतर भरपाक आमकां टायम ना गरज आहा उदक हें भरपाक जाल्यारूच तें तुका उजार करूंक मेळतलें जाल्यारूच तुज्या जिवितांत सासणाचें जिवीत उपोट जिवीत गिरेस्कायेचें जिवीत बरे भलायकेचें जिवीत शांतीचें जिवीत मोगाचें जिवीत तुका दिसती पडटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देंवचाराच्या सगळ्या मांडण्याचेर जैतवरक देवान दिल्ल्या झुजाच्या आंगोत्राची आंगोस्त्रां घालून उबी रावात कितें झूज आहा म्हूण सांगता जेजू प्रेज द लॉर्ड वो आमचो एफएसकारांक बागयन पावल उबरयता झूज आहा
खाली उगडास केला आम्ही पवित्र पुस्तकान बरयलेले ना जूज ना त्रास ना ना आहा त्रास आहात कोष्ट जेजू म्हणता या संसारान तुमका त्रास आटाबिटे कोष्ट असतेलेच भगवंत पावलो म्हणता या संसारान जूज आहा पण देवान दिल्ली हत्यारां आहात या संसारांत वत आहा ताका लागून पाय आमकां घर बांदून दवरता वतांत रावना जावच्याक वय ना माय मागीर जेवण कोण दवरता कित्याक ह्या संवसारांत भुकूय आहा वय ना माय जेवण कोण दवरता ते भाशेन देवान आमकां हत्यारां कोण दवरलेली आहाय ह्या संवसारांत ह्या घेरांत झगडपाक रेस्टॉरंटाच्या पात्रांवान भाजी पाव वडे आनी शामोसा कोण दवरलेले आसताय वय ना ते भाशेन देवानूय तुका हत्यारां कोण दवरलेली आहाय प्रेज द लॉर्ड कित्याक म्हणल्यार रक्त मांसाच्या दुस्मना लागी आमकां झुजना रक्त मांसाच्या दुस्मना लागी आमचें झूज न्हय आमी कितें करतात आमी मनशाशी झूज करता वय ना आमकां दिसता कितें तो मनीस तो बरो न्हू ती झांसी की राणी बरी न्हू वो तो बरो न्हू आमकां दिसता आमच्या मोगाच्याकूच आमी दुस्मान करता मोगाच्या पासत मागचे सुवातेर आमी ताका दुस्मान करता कोण आपले मायेक कोत्ता कोण आपल्या पायेक कोत्ता कोण आपल्या भावाक कोत्ता पयलीं घरांतूच दुस्मान करता वय ना पूण पर्दाना लागी अधिकार कडे या काळोखाच्या संसाराचो राजकारभार चलयतल्या लागी वोत्रोलार वस्ती कोत्तेल्या खोट्या आत्म्या कडेन आमचें झूज सो आमचें झूज दिसती पडना त्या मनशा सवें तूं म्हजे ओत्मीक हें तें हालेलुया आतां आपयताय न्हू बाबा तूं हिंगा यो रे वय ना ते भाशेन मागीर हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण सांगलें जाल्यार ताका बरें दिसता अरे तुगे दंत कानाचें वाजोवं ताका कितें येता जेन्ना हांव ताका सांगता बाबा हांव तुजो मोग कोत्ता ताका मोग येता वय ना उतरांनी आरे धन कानाचें वाजयतलो म्हळ्यार ताका कितें येता राग येता आतां तो दिसती पडटा राग वयतो मोग वयतो दिसती पडटा पूण तो येता न्हू हांव म्हणलो मोग येयलो आं वो म्हाका राग येयलो तेगेलो येयलो दिसती पडलो तो येन हेंग मारता दिसती पडना तो सो असले दिसती पडना तेय वस्तू आहाय बऱ्योय आनी वायट वारें दिसती पडटा वारें दिसती पडटा बरी वस्त वय ना लायट दिसती पडटा हे हितूंतल्यान आतां हे येद्दी व्हडलें पायप आहाय तो फॅन चलता त्या फॅनांतल्यान लायट पास जाता ती दिसती पडटा हां लायट दिसती पडगो तुका वयती भितरल्या न्हू पायपांतल्या न्हू ना न्हू पूण लायट आहा न्हू सो दिसती पडनाय त्यो वस्तू आहात देव दिसती पडना देवूय आहा देंवचार दिसती पडना देंवचारूय आनी तेजी पदवी आहा ताका लागून देवान हत्यारां दिल्यात देखून देवान दिल्ले आंगात्रान घालची तुमकां गरज आसा ना तर वायट दिसा ह्या दुस्मना विरुद्ध झुजोंक तुमच्यान जावचें ना आनी सगळे उपाय घेवनूय तुमच्यान तीर उबी रावूंक घडचें ना सो न्हेसपाक गरजेचें आमी आतां सकाळीं उठोन उठोन बरे भाशेन न्हेसलें वय ना न्हेसयलें मागीर वयल्यान जें कितें घालपाक जाय कानांत घालपाक जाय कोणें मेकअप करपाक जायो तें केलां वय ना सो न्हेसप गरजेचें कितें घेवन देवाचें आंगोस्त जें देवान दिलां तें आंगोस्त दोन तीन वस्तू आयत न्हू म्हाजे पोत्तू न्हू आंगोस्त देखून देवान दिल्ली आंगात्रां घालची तुमकां गरज आसा गरज गायल्यार जाता म्हणून ना गरज ना तर वायट दिसा ह्या दुस्मना विरुद्ध झुजोंक तुमच्यान जावचें ना वायट दिसा आतां हे भयणची काल ती आमकां गवायकी दिल्ली ब्रदरान 8 वर्सां ती रेतिराक येता वय ना 8 वर्सांनी तिका कितें तरी ऑपरेशन जालें तिका चलोंक जायना आसली पूण जेन्ना ब्रदर गेलो आनी म्हणलें बस मातशा बसोंक जायना आसलें पूण तें 8 वर्सांचीं उतरां आयकललीं ती तेजे भितर सांबाळून आल्ले सो तेणे ना ब्रदर जावचें ना बसोंक म्हणोंक ना ते उठपाक ट्राय केली जायना आसले तेन्ना तेणें ताका आदार केलो म्हणजे कितें तेणें हिंगा निर्णय केलो बसपाक
चितनानी निर्णय केलो बसपाक, चितना तरी म्हणलोली न्हू ब्रदर आतां जायना रे ब्रदर मुखो रे जायना रे जाल्यार तें आनी चलोंक पावचें नासलें. प्रेज द लॉर्ड. सो वायट दिसा कितें म्हणटा वायट दिसा, वायट दिसा ह्या दुस्मना विरुद्ध झुजोंक तुमच्यान जावचें ना. आ सो तेज्यान जालें, तेज्यान झुजोंक जालें. जरी ताका देवचार आड घालून दवरलेलो ताका चलोंक जायना म्हूण दाखयतालो तेजेशी चलोंक जालें. कित्याक तेणें पुरमेंत कोण दवरलो तें आंगोस्त्र घालून आसलें. 8 वर्सां काडटालें घालतालें, काडटा वो घालीत आसलें. प्रेज द लॉर्ड. घालुनूच आसलें. आतां अकस्मात आमकां कोण कोण सांगता ब्रदर हॉस्पिटलांत यो मातशें भुरगें बरें ना, वो भुरगें जालां, भुरगें सिरियस आहा, दोतोरान 1-24 वरां दिल्यांत. आनी आमी मागणें करूंक वयताय, वो मागण्याक कोण वयता वो आमी घटाय दिताय, आनी मागीर भुरगें अकस्मात मोत्ता. तेंकां सोसूंक जायना, कित्याक ती रेतिराक येवंकूच ना, तेंकां सजमणीच ना देवाच्या मोगाची. तेंकां फकत कोणाची सजमणी आहा, कोणूय ब्रदर येयलो मागणें करतलो जाल्यार मिलाग्र जातली दिसता तेंकां. पूण मिलाग्र जायना जाल्यार देवाक शिणोक उपकारना, देवाक आर्गां दिवपाक जाय म्हणटा ती ना. कित्याक ती आंगोस्त्र घालून नाय. तेंकां दूख भोगता, तेंकां फकत खुशालकाय केन्ना जेन्ना देव आमचे मागणें आयकता तेन्ना. तेंकां दिसोना आ देव आमकां आनीक भुरगीं दितलो, कांय पर्वना हें भुरगें दिलोलें देवाशीच गेलें, आनीक देव भुरगीं दितलो ही तेंकां जाणवाय मेळोना. तेंकां दिसता कितें आलें सगलें पाड पडलें, सगलें काबार, संवसार काबार, संवसार काबार जाता. कोण काबार कोत्ता चित ना म्हजी, कित्याक म्हजी हांव आंगोस्त्र घालून ना तेका लागून म्हज्या कसल्या वायट दिसा म्हणजे वायट दिसा तुमच्या. सो जेन्ना वायट दीस येयलो तेंच्याशी झुजोंक जावंक ना, ती जार जाली. कित्याक दोतोर सांगता, दोतोरूय सांगता न्हू, दोतोर सांगता सांगता म्हणटकूच भिरांत दिसता. कित्याक देव सांगता तें 8 वर्सां तर आयकल्लें जाल्यार दोतोर सांगता तें आयकता तेन्ना कांय ना रे, नो प्रॉब्लम. आमची जी देव आहा आमी सोत मानतात, देवान तर भुरगें दिलां देव सांबाळटलो. लास्ट मिनीट हें सांगलें देवान दिलां देव सांबाळटलो ना जायना, कित्याक पुरमेंत करून दवरूंक ना. पुरमेंत आतां आमी कित्याक येयल्या हिंगा, थोडीं येयल्यांत बरीं ना म्हूण, थोडीं येयल्यांत पुरमेंत करपाक, बरीं आसतनाच. हांव आनी ब्रदर जॉन्सन पुरमेंत करपाक वचोंक नासले, आमी लास्ट मिनीट धडपडून गेले. म्हाका जाल्यार पूण पुरमेंत करपाक वयलोलो, पूण म्हाका येयलें हें कितें रे, हांव हाडटलो लास्ट मिनीट. सो टायम पिड्यार करिनाकात, वो टायम बेश्टो विबाड करपाचो न्हू. जे भाशेन कोणूय कामाक वयता ताका पगार मेळटा, तो पगार थोडे मायशी दिता, थोडे बँकांत घालता, पगार सालवार कोत्ता वय ना. ते भाशेन तुमी हिंगा तुमचो वेळ इबाडिना, तुमी सालवार कोत्तात त्या फुडाराक जेन्ना वायट दीस येवचो आहा तुमी तयार आहात. पावस येयचे पयलीं आमी सोत्री आनी रेनकोट सगळें घेवन दवरतात वय ना. कोण पिसो आहा तो पावसांतल्यान धांवता, बाजारांत वेता आनी मागीर सोत्री घेता. जो कोण शाणो आहा तो पयलींच सोत्री आनी रेनकोट घेवन दवरता. सो पिश्यां भाशेन जायनाकात, शाणी जायात. पयलो पुरमेंत करात, देवाचें आंगोस्त्र घालून रावात. आनी सगळे उपाय घेवनूय तुमच्यान तीर उबी रावंक घडचें ना. म्हणटच सगळीं हातयारां घेवन तयार रावात. तुमी वळखूंक पावल्यात तें देवाचें सत, जावं दी तुमच्या पेंटाचो पत्तो पडटो. देवाक मानता तसलें जिवीत, जावं दी तुमचे शातीचें कट्टें. शांतीचें शुवर्तमान पोरगोडची उर्बा, जावं दी तुमचे पांयाचे बूट. देंवचाराचे सगळ्या जळटे भाण तुमच्यान पालोवंक जावचे खातीर तुमच्या हातांत सदां भावार्थाचो दाळ धरात. शेवटी सोडवणीचे शिरोस्त्रां घालात आनी पवित्र आत्म्यान दिल्ली तोरसाद म्हणगे देवाचें उतर धरून तयार रावात. प्रेज द लॉर्ड. एका आनी खूब वेळ वयतलो हें तुमकां बरे भाशेन स्क्रिप्टान सांगपाक हांव स्वता मानता. तुमी येता त्या भयणाक
येतली म्हूण तेन्ना हांव आमी असल्या टायमाचेर तुमकां पोत्तून ही शिकोवण दितलें. प्रेज लॉर्ड. हें हांव फाटीं कोणाचें उलयतालो तेन्ना म्हाका हें बरी सुजमणी मेवली, ताका लागून म्हणलें हांव तुमकां हें शिकयतलो आनी शिकयता तितलें देव अदीक अदीक आनीक शिकयता. प्रेज लॉर्ड. सो तुमी वाचात घरा वचून कसलीं हातियारां आहात तीं, तुमकांय अदीक जाणवाय मेवतली आनी तेन्ना ते भाशेन तुमी ओकलां घालतात, कानांत घालतात, सोरपोळी घालतात, ते भाशेन देव कितें कितें घाल म्हणटा, कशें तें कित्याक घाल म्हणटा तें जाणा जावपाक. प्रेज लॉर्ड. आतां 10 वरां जालीं म्हणटकच वील कंटिन्यू. तुमी हें करया न्हू. सो कितें म्हणटा हय बसावण. मातशें दोळे बंद करून देवान जो वेळ दिलो आमकां सजमावपाक तेचे पासून देवा कार्यकान दिवया. जें कितें शिकलां तें नियाळ कर. सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या बोळान हांव घोट आसा, म्हजो घराबो घोट आसा. हीं उतरां पोत्तून पोत्तून मुडोन तूं तुकाच घोट कर. ओड दूख दुसऱ्याक सांगू नाका, दुखाचे पसकोटे फोडी नाका. आमी हिंगा भावार्थ ओडूंक आयल्यात, देवाचो मोग ओडूंक आयल्यात, आनी ओडल्यारूच दुसऱ्यांक दिवंक जाता. जरी तर आमी दुसरे आमचें दूख सांगलें जाल्यार दुखा उद्देशी कोणाक कांयच फायदो मेळना. आनी मागणें कोत्ता आसतना देवाक तर आमचे जी त्रास जाता तें सांगलें आमकां कांय फायदो ना. पूण जरी तर देवान कितें सांगलां तें तर देवाशी उलयत जाल्यार आमकां भरपूर फायदो आहा. सुर्गीच्या बापा ह्या भाव भयणांक जी आशेन आनी तानेन येयल्यात आनी थोडीं थोडीं सदांच येतात तीं पुरमेत करूंक येतात बापा. थोडीं पुरमेत करूंक येयल्यात, थोडीं त्रासांत सांपडोन येयल्यात. तेंची आमची सगळ्यांची तूं काकूट कोत्ता आनी आमकां तुजे मोगान बोत्ता, तुजे पदवेन बोत्ता, तुज्या उतराच्या पदवेन बोत्ता. म्हण बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी केरीत भाशेन बापा आमी तुका आर्गां दिता ह्या जाग्या पासत, ब्रदर जॉन्सना पासत, ताचे फॅमिली पासत, ताच्या भुरग्यां पासत, ताच्या बऱ्या वावरा पासत. जंय तो वेता तुजें उतर उकटेपणी लोकांक गूट शिकोवपाचें, जे लिपलोले गूट आसा ते उगडापे करूंक ताका तूं आदार दिता. आनी आमकां हे भाशेन सगळ्यांक सुजमणी मेवता आनी आमी आमच्या घरांत उजवाड येयला, आमच्या शेजाऱ्याक उजवाड येयला, आमच्या गांवांत उजवाड येयला, आमच्या गोंयांत उजवाड येयला, आमच्या इंडियेक उजवाड येयला, आनी आमी उजवाड घेवन आख्ख्या संवसाराक पावलींत. म्हूण बापा आमी तुका आर्गां दिता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन.